मेटा आम्ही काढून येता सोमिया वेदी सरशी लागी सरताव दनिया सर्व मी सांगाता मेळून हरसिया सर्वेस पोराची महिमा गाव्या देवाक आमच्या आजवा कानुया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे असो. म्हज्या भावा भयणीनो, या पवित्रतेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगाता, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्यो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भाग्यवान सदां संस्कार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकुळटकर, सोम्या काकुळटकर, क्रिस्ता काकुळटकर, क्रिस्ता काकुळटकर, सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकुळटकर. प्रार्थुया. सांत आंतोनीक अर्गामीस दिल्ले आसा. पाऊल लोपीस आनी कुटुंब. बाळोक जेजून वतल्या सर कुरप्या आशिर्वादां खातीर अर्गामीस दिल्ले आसा. प्रेशा पी गोम्स आनी आज ताचो जल्मा दीस जावन आसा. तशेंच आमी मागया मनफ्रेड फर्नांडीस, तोय ताचो जल्माचो दीस आचरण करता आसतना बाळोक जेजू तांचेर धाराळ आशिर्वादां घालूं दी आनी जेजू क्रिस्ताक ती साक्षी जावन जिवच्याक तांकां जाय आसली जाणवाय बरी भलायकी देव तांकां फावो करून दी म्हूण ह्या येव क्रिस्ता वेळार आमी मागया. तशेंच आमी मागया आमच्या वैयक्तीक इराद्या पासून. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर घडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. असिराच्या राया सनेकेरीबान जुदाच्या राया हेजिकियासी दुताक धाडले. म्हणून जुदाच्या राया हेजिकियाक अशें सांगा, जेरुसलेम असिरियाच्या हातांत पडचें ना म्हूण सांगून तूं पातयताय. तो तुजो देव तुका पटयना जावं. असिरियाच्या रायांनी हेर सगळ्या देशांक कितें केलां म्हूण तुवें आयकलाय. तांणी तांचो सत्यानाश केलो. तर कोण तुका निवारूंक शकत? म्हज्या पुर्वजांनी नाश केल्ल्या राष्ट्राक म्हणजे गोजान, हारान, रेसेप हांकां आनी तेलासरांत वस्ती करतल्या एरेनितांत तांच्या देवांनी कांय निवारलांत. हेजिकियान दुताच्या हातांतलें पत्र घेवन तें वाचलें. उपरांत तो सरेस्पराच्या मंदिराक गेलो आनी तें पत्र ताचे मुखार विस्तारून धरून ताणें सरेस्पराच्या मुखार
प्रार्थन केलें. सरेस्परा, इस्रायलाच्या देवा, तूं केरुबांचेर बसून आसाय. संवसाराच्या सगळ्या राष्ट्रांचो तूं एकलो मात्र देव. आकाश आनी पृथ्वी तुवें रचलाय. सरेस्परा, तुजे कान दिवन आयक, तुजे दोळे उगडून पळय. दिव्या देवाचो खेबडायो करूंक सेकरिबासान दुताक धाडून सांगलेले उतरां आयक. खरेंच सरेस्परा, असिरियाच्या रायांनी राष्ट्रांचो आनी तांच्या देशांचो नाश केला. तांच्या देवाक उजवांत उडयल्यात. तांणी तांचो नाश केलो कित्याक ते देव न्हय. बगर मनशाच्या हातांनी केलो रुकाडाच्यो आनी फातराच्यो कृतियो. देखून सरेस्परा, आमच्या देवा, ह्या मनशाच्या हातांतली आमकां निवार. आनी अशें संवसाराची सगळीं राष्ट्रां तूं सरेस्पर एकलो मात्र देव म्हूण वळखून घेवं. तेन्ना अमोजाच्या पुता इसायान हेजिकियाक ह्यो संदेश धाडलो. अशें म्हणटा सरेस्पर, इस्रायलाचो देव, असिरियाच्या राया विशीं तुवें केल्लें प्रार्थन हांवें आयकलें. ताचे विशीं सरेस्परान उलयल्लें उतर हें: तुजो तिरस्कार करता, तुजो खेबडायो करता शियोनाची ओंकार दो. तुजे फाटल्यान तकली दोलयता जेरुजलेमाची दो. कित्याक जेरुजलेमांतावन येतलो एक अवशेश आनी शियोनांतावन वांचून उरलोलो लोक दरबाराचो सरेस्पराचो अपरिवीत मोग हे करतलो. देखून अशें म्हणटा सरेस्पर, असिरियाच्या राया विश्वान, तो ह्या शहरांच्या भितर सरचो ना, तांचेर बाण सोडचो ना, डाल घेवन ताचे विरोध येवचो ना, मातयेची रास तांकां आड घालचो ना. जे वाटेन तो आयलो ते वाटेन तो फाटीं वेतलो. शहरांत तो भितर सरचो ना, म्हणटा सरेस्पर. म्हजे पासत आनी म्हज्या सेवका दाविदा पासत हांव हें शहर राखतलो आनी तें निवारतलो. ते राती सरेस्पराच्या दुतान असिरियाच्या रायाच्या शिबिराक वचून 1,80,000 सैनिकांचो संहार केलो. दुसऱ्या दिसा उठून पळयतना थंय तांची मोडी पडून आसली. देखून असिरियाचो राय सनकरीब शिबीर सोडून आपल्या देशांक फाटीं गेलो आनी निनिवेत रावलो. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. देव आपलें शहर सदांकाल राखता. देव आपलो शहर सदांकाल राखता. सरेस्पर कितलो वरतो, आमच्या देवाच्या शहरांत ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र दोंगर उन्नत सोबीत, आख्खे पृथ्वीचो तो आनंद. श्लोक. देव आपले शहर सदांकाल राखता. सियोन पर्वत उत्तरेचो खरो दोंगर, वरते रायाचें शहर. हांगा ताच्या कोट्या मदीं आपुणूच ताचें गट बुरज म्हूण देवान दाखोवन दिला. श्लोक. देव आपलें शहर सदांकाल राखता. तुज्या मंदिरांत देवा, तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळटाव. तुजी होगळीक सरेस्परा, तुज्या नांवा बरी पृथ्वीचेर सेकान सेक गाजता. तुजो उजवो हात नीत स्थापीत करीत आसा. श्लोक. देव आपलें शहर सदांकाल राखता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी. जो कोण म्हज्या फाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सा मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसू घ्या. पवित्र म्हूण लेखतात तें काण सुणयांक घाली नाकात. तुमची मोतयां दुकरा मुखार उडय नाकात. कित्याक ते आपल्या पांयां पोंदा ती मस्तितात आनी फाटीं परतून तुमकां पापसितीत. देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. हो सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्याच्या उतरांचो. अशीर दारवाट्यांतल्यान भितर सरा, कित्याक नासाक व्हरता तो दारवाटो रुंद. तो मार्ग इस्कळ आनी तांतल्यान पयण करतले पुस्कळ. पूण जिविताक व्हरता तो दारवाटो ल्हान. ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. कणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता थंय मुछा मोगाच्या भावा भयणींनो, आयची देवाची उतरां आमच्या जिविताचेर एक झळक दिवन आसात. आमचें जिवीत पळोवच्याक आज आमी कोणाक पातयेवन आसा. हांगा किर्तनान सांगलें आसा, देव आपलें शहर सदांकाळ राखता. जर आमी देवाचेर पातयेवन आसा, देव आमकां सदांच राखता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकल्लें हिजकियान कितें केल्लें आसा. असिरियाच्या रायान एक पत्र धाडलें आसा. कित्याक असिरिया राय बलिश्ट, जायत्या राष्ट्रांक ताणें नाश केल्लें आसा. गोजान, हारान, रेसेब सगळें तांकां नाश केल्लें आसा. तांच्या देवांक ताणें नाश केले आसात. कित्याक ते देव न्हय, ते रुकाडाच्या मुर्ती, फातरांचो देव. तांकां नाक आसा, स्वास घेवंक जायना, दोळे आसा, दिसनात आनी हे जावन आसले. असिरियाचो देव बी तसलोच जावन आसलो. ह्या देवा फाटल्यान ते वचून आसले, मुर्ती फाटल्यान ते वचून आसले. ताणें चिंतलें असिरियाच्या रायान, आपूण व्हडलो राय, कितें करूंक, कितें जाय तें आपणाच्यान करूंक जाता. वाऱ्यार तो उबून आसलो, आकाशार तो उड नासलो. आनी कितें केलें आसा, हिजकियाक हें पत्र ताणें धाडलें आसा, हांव बी तुजो नाश करतलो. आनी हिजकिया कितें करता. आतां आमचें नांव कोणें तर वायट केल्यार, आमकां नाका आसलें बरोवन गायल्यार, बनावट करून गायल्यार, नाका आसलें आमचेर अपराध मांडल्यार आमी कितें करता. एक भियान जियेता वो रागान पेटता, कितें तर तांचे लागाड काडूंक आमी प्रयत्न करता. हिजकिया तशें करिना. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत तो गेलो आनी तें पत्र ताचे मुखार विस्तारून धरून ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रार्थना केलें. सगळे समस्या ताणें देवाक समर्पून दिले. आनी अखेरीक आमी आयकलें आसा, देव आमचो देव जिव्यांचो देव, मेल्यांचो न्हय, बळादीक देव. आनी देव कशें इस्रायल परजेक हिजकियाक राखता म्हणलें आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकल्लें आसा. शुभ वर्तमान एक भांगाराचो रेगरो, भांगाराचो एक सूत्र आमकां दिवन आसा. देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जय, जें कितें हेरांनी तुमकां करी जय म्हूण तुमी अपेक्षितात, तेंच तुमी तांकां करा. होच जावन आसा नियमशास्त्राचो, प्रवाद्यांचो सार. हो जावन आसा भांगाराचो रेगरो, गोल्डन रुल्स. हो दिल्लो आसा आमकां आयच्या दिसाक. जें कितें हेरांनी तुमकां करी जय म्हूण चिंतात, तुमी अपेक्षितात, तेंच तुमी तांकां करा. आनी जेजू क्रिस्त अशें सुरू करता. पवित्र म्हूण लेखतात तें काण सुण्यांक घाली नाकात. जें कितें पवित्र म्हूण तें लेखतात सुण्यांक घाली नाकात. तुमची मोतयां दुकरा मुखार उडय नाकात. कितें तें आपल्या पांयां पोंदा ती मस्तितीत आनी फाटीं परतून तुमकां पावसितीत. पवित्र कितें जावन आसा. पवित्र वो सुणें कोण, मोतयां म्हळ्यार कितें.
दुकरां म्हळ्यार कितें? पवित्र जेवण आसा हें पवित्रपणाचें जिवीत, बॅप्टिजम, बावतीज, देवाचें जिवीत. तें काण सुणयांक घालिनाकात. सुणें कितें करता? न्हू आक्रमण करता, धाड घालूंक पळयता, चाबूंक पळयता. हें देवाचें उतर चाबून काण व्हरच्याक पळयता. आमचे भितर जियोंक सोडना. हें सैतानाचें काम जावन आसा. आनी दुकोर कोण? मोतयां म्हळ्यार कशें? तेज्या पयलीं मोतयां आमकां खंय मेळटात? ही मोतयां जावन आसात हो मिस्तेर, स्वताचो मिस्तेर ही जावन आसात. मिस्तेर रुंद आसा, गूंड आसा, समजूंक कश्ट. तशीं मोतयां दर्याच्या भितर गूंड थंय आमकां मेळटात. आनी दुकोर जावन आसा ते हेरेतीक, ह्या भावार्थाचे विरोध जिवचे. ते पवित्र सभेंत असले भशेन दितात, देवाचें नांव उलो मारले भशेन करतात. पूण आमी पळयलें आसा तांकां इगर्ज मातयेन भायर दवरलें आसा, तांकां हेरेतीक करलें आसा. दुकराचें जिवीत तांचें, दुकरा भशेन ते जियेतात. ते जावन आसात हेरेतीक. जावंक पुरो हेरेतीक म्हळ्यार तुमकां हेरेटिक्स म्हळ्यार अर्थ जायना जावंक पुरो. हे जावन आसात जावंक पुरो जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण ते पातयेनात थोडे लोक. जेजू क्रिस्त खाली मरयेचो पूत, इतलेंच. देवाचो पूत न्हय, मरयेंतान जल्मलो रक्तामासाचो मनीस. हे जावन आसात हेरेतीक. पवित्र सभेन जायते हेरेटिक्स आसात. भावार्था विरोध शिकोवन दिले आसात. जायते गटल्यांनी ताणें पुस्तकां बरयलीं आसात भावार्था विरोध. हे जावन आसात दुकराचें जिवीत. मिस्तेर तांकां हे मोतयां कितें करता? पांयां पळान घालून मस्तितात. पांयां पोंदा घालून मस्तितात. दुकराचें काम जावन आसा मस्तूचें. सुणें कितें करता? खाता आनी वंगता आनी परत वचून तेंच खाता. सुणेचें जिवीत हें जावन आसा. जर खंय तर आवाज आलो भोंगता भियान, हें जावन आसा सुणेचें जिवीत. आमी तशें करता. करलेल्या पातकांत पडटा आनी परत तेंची पातकां करता. दुकराचें जिवीत कितें जावन आसा? दुकोर कितें करता? त्याच चुकलांत लोळते रावता. हर एक दीस चुकलांत लोळचें म्हळ्यार ताका बरें. ताचें जिवीत तें जावन आसा. आमी आमच्या जिवितांत जायते पटी ही मोतयां जावन आसात. सर्गीचें राज, देवाचें उतर हो मिस्तेर. ह्या मिस्तेरांत आमी पयस रावता आनी ह्या चुकलांत आमी पळोवन रावता. पातकांत आमी लोळते रावता हर एक दीस. हें जावन आसा आमचें जिवीत. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त आमकां सांगता अशीर दारवाट्यांतल्यान भितर सरा. नासाक व्हरता तो दारवाटो रुंद, मारग, इस्कळ आनी पैन करतल्यांक पुस्कळ. पूण जिविताक तो व्हरता तो दारवाटो ल्हान जावन आसा. ती वाट अशीर जावन आसा आनी ती मेळची थोड्यांकच. अशीर दारवाटो हो ल्हान दारवाटो आनी रुंद मारग. जेजू क्रिस्त आज आमच्या मुखार हे दोन वाट आमच्या मुखार दवरन आसा. मोगाच्या न्हू खंयच्या वाटेन आमी वचून आसा? जिविताच्या वाटेन वा मरणाच्या वाटेन? जर जिविताच्या वाटेन वयचें म्हळ्यार देवाचे मोगाचे उपादेश पाळचे. हो भांगाराचो रेगरो आमकां दिल्लो आसा. दोंगरा वयलो प्रसंग आमच्या हातांत घाल्लो आसा. एक तुज्या उजव्या पोल्यार मारल्यार दावो पोलो दी. तुका वायट उलयतल्या विशयांत बरें चिंत. तुका मारतल्याक सोड. तुका वायट रावतल्याक बरें कर. तांचे पासून माग. तुका दगदितल्या पासून माग. तुजी निंदा उलयतल्या पासून बरें माग. हो आमच्या हातांत गायलो आसा. कश्टांची वाट, कुर्साची वाट, जिविताची वाट जावन आसा. आनी रुंद रुंद मारग ते स्वार्थान जियेतात. हर एक दीस स्वार्थान जियेतात. आपणाच खातीर ते जियेतात. आपल्या तृप्ती खातीर जियेतात. क्षणीक सुखा खातीर ते जियेतात. आनी ह्यो वाटो जावन आसात रुंद रुंद रुंद. असतान जियेचें, हेरांक नागोवन बागोवन जियोचें, हेरांक नाश करचें, हेरां विशयान खबऱ्यो करच्यो, हे रुंद रुंद मारग जावन आसात. आपणा खातीर जिवचें. त्या खातीर मोगाच्या भावा भयणीनो, आज ही मोतयां हें पवित्रस्थान साक्रामेंत जिवीत दिवचें. जिविताची जर आमच्या मुखार दवरलें आसा.
हे आमी आमच्या जिवितांत हर एक दीस अनुभव करना आसां. तर मोगाच्या भावा भयणू, जर ह्या वाटेर तावन आमी पयस आसां, रुंद रुंद मार्ग ह्या वाटेर आमी चलना आसां, कृपा मागया. ह्या अशीरदार वाट्यांतल्यान, कुर्साच्या वाटेन, कश्टाच्या वाटेन, कित्याक जेजू क्रिस्त हो जावन आसा वाट सत जिवीत, ह्या वाटेन गेल्लो आसा, कुर्सार चडलो आसा आनी अमर जिवीत आमकां ताणें दिलें आसा. महिमेचो कुरो कश्टा मुखांत आसा म्हणलें, कश्टांक आमच्या अर्थ दिलो आसा. तर ह्या येवकुरिस्तान जाय आसली कृपा आमी मागया. आमेन. बाबा सर्गींच्या घेऊंडो देवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या ते आमकां बदलो उंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका आबा बाबा सर्गीच्या घेऊंडो देवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या ते आमकां बदलो आबा बाबा सर्गीच्या घेऊंडो देवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या ते आमकां बदलो. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या आनी अख्ख्या पृथ्वीच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाकणणेचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशें तुका मानता तसलें जावं आमच्या काळजाची भक्ती हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो दळबारांचो सर्वेस्पर सर्वेस्पर तूं. तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुजे वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें,
तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आणि साश्णी कराराचे हें रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशां पासत तें वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचे उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, बिशप डॅरिक आमच्या पोस्तलीक आडळतीदारा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे बोनिस्कळपती, भाग्यवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सडवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्वीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज जमता येवं, तुझी कुशी स्वर्गांत जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडचो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडूं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले, आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले, आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना, पूण म्हज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली.
आदी काळजान दिनवासी मोना सोम्या कर्गान देव्या देण्यापासून ताच्या मोगापासून वर्त्या उपकार ताचो बावड्या प्रार्थुया. दयाळा बापा, तुझ्या पुताच्या अमोले कुडी रक्ताच्या जेवणान तू आमकां तुझ्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणात भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळशें कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे असो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार संतंत